भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज परत आयतारा सकाळी आमी समेस्तां ह्या मागण्या समत एक संगात जमल्या. मोगाच्यानो, आयचो दीस तुमकां व्हरतो दीस जावं दी. सोम्याची दराळ आशिर्वादां आनी बेसांवां तुमचेर पडोवन दी म्हणून आयच्या दिसाची सुरवात आमी करया. आयची तिनी वाचपां आमकां मनशान बरी जिणी जियोवन कशें सर्गाक पावचें गे म्हणल्या विशयांत कळीत करतात. वेनरेबल बिशप फुलटन जे शीन तुमी आयकलां जावंक पुरो. तो मस्त काणयो सांगता ताच्या सरमावांनी. एक संगत तो सांगता, आमी सर्गाक पावल्या उपरांत थंयसर आमकां 3 सरप्रायजां मेळटात खंय. पयलें सरप्रायज जावन आसा तो म्हणटा, ह्या संवसारांत आसतना खंडीत जावन हो मनीस सर्गाक पावतलो म्हणल्या बरोवच्यान आसल्या आमकां थंयसर ते पळोवंक मेळना खंय. हे पयलें सरप्रायज तो म्हणटा. आनी दुसरें सरप्रायज तो म्हणटा, ह्या संवसारांत आमी जियेतना हो मनीस बाचाव जाल्ल्या परिस ना, हाका खंडीत सर्ग ना म्हणून आमी चिंताव. ते मनीस आमकां सर्गार मेळटात खंय. आनी तिसरें सरप्रायज तो म्हणटा, आमी खुद्द सर्गार आसा. वय मोगाच्यानो, हाका तीन आणखी कारण तो दिता. तो म्हणटा, देव आमच्या मरणा वेळार आमची जडती करता आसतना आमी एकामेकाचो कितलो मोग केला त्या विशयांत चिंतून तें पळोवन आमकां तो सर्ग दिता खंय. वय मोगाच्यानो, खंयचो मनीस केदाळा बदलाता, मोरच्या पयलें देवा थंय माफी मागून तो मोरो जाल्यार खंडीत जावन तो सर्गाक पावतलो.
आमकां जेजूनच ताच्या जिवितांत एग्जाम्पल दिला. कुर्सार ते एक जण मेल्ल्या वेळार एकल्यान बोगसाणें मागलें आनी जेजू ताका सांगता, आजच तूं म्हज्या संगी वैकुंठांत आसतलोय. वय मोगाचे न्हू, आमचो देव उद्धार देव जावन आसा, मोगाळ जावन आसा. हर एकल्या मनशाक तो बचाव करता. वय आयचे पयले वाचप इसाया प्रवादेच्या ग्रंथांतलें काडलां. अध्याय 66 वळ 18 जावन एक म्हणसर 21 म्हणसर इस्रायल पर्जा बॅबिलोनच्या कॅप्टिविटींत आसलें. थंय जावन ते पाटी आयिल्ल्या वेळार सुमार 64 years चड जाल्ली. तितली वर्सांनी तांच्या भुरग्यांनी दुसऱ्यांकडे अनुभवर्त्यांकडे काजरी केल्ले आनी ती समेस्ता जेरुसलेमाक पाटी आयिल्ल्या वेळार इसाया प्रवादी कितें प्रवाद कर सांगता. तो म्हणटा, आमचो देव सगळ्या मनशां कुळाचो देव. खाली प्योर जो देव आसा तांचो मात्र न्ही, बगार हर एकल्या मनशाचो तो देव जावन आसा. तो देव ना केवळ लेवितांच्या कुळयेंतावन याजकांक उत्पन्न करतलो, बगार लेविताची कूळ न्हय आसल्या तावनी अनुभवर्त्यां तावनी कोण जेजू देवाचेर पात येता तांचे तावनी याजकांक उत्पन्न खंडीत करतलो. हे तो मुखार येवचें आपणाच्या दर्शनान तो पळयता आनी प्रवाद कर सांगता. वय मोगाचे न्हू, देव आमचो सडवणेचो देव जावन आसा. आमकां समेस्तांक तो सरगार आपोवणे दिता. जावं दी आमी क्रिस्तांवां या अक्रिस्तांवां, देवाचेर खरी पातयेणी दवरून बरें काम आमी केल्यां जाल्यार खंडीत जावन तो आमकां सर्ग दितलो. हाचें दुसरें वचप आमकां अशें कळीत करता, कश्टांनी आमी जियेवन आसतना खंडीत जावन ते कश्ट आमी समर्पीत करता जाल्यार आमची सडवण खंडीत जातली. म्हणून हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 वळ 5 तावन 7 म्हणसर 11 तावन 13 म्हणसर आमकां कळीत करता. वय मोगाचे न्हू, शिस जावचें म्हळ्यार इजी न्ही, सुलाभ न्ही मोगाचे न्हू. शिस जावचें म्हळ्यार समर्पीत जिणी जियोंक आसा, आपणाकच इन्कार करूंक आसा, कश्टांची वाट धरन जेजूच्या फाटल्यान वचूंक आसा, आपणाचो कुरीस उखलून व्हरूंक आसा. त्या देखून मोगाचे न्हू, शिस जावचें म्हळ्यार सुलाभायेचें न्ही. त्या देखून हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत तो आमकां शिकयता, मार आनी शिस्त मनशाक एक तरबेती करता, तरबेवोन करता. केदळ आमकां मार मेळटात, आमकां शिस्तेंत राखता, वाडयतात, तवळ खंडीत जावन तो भुरगो एक डिसिप्लिन्ड भुरगो जाता. वय मोगाचे न्हू, आमकां हें वर्तें गरजेचें जावन आसा. पूण आमच्या घरांनी आज कितें जावन आसा, आमची भुरगीं आमी सांगचें आयकतात गी, आमी करेक्शन करता आसतना ती आयकूंक तयार आसात गी, चडाव जावन आमकां ती तिरस्कार करतात, आमची निंदा करतात. कित्याक म्हळ्यार ती करेक्शन आपणावंक तांकां मोनूच आसना. वय मोगाचे न्हू, डिसिप्लीन आमकां वर्तें गरजेचें जावन आसा. कोण शिस्तेन चलता ताका ताचें जीवन बऱ्या तरेन करसूचें कशें म्हणून कळीत जाता. त्या देखून हेब्रेवांचें हें पत्र बऱ्या तरेन वाचा, समजाया, थंयसर बरोवन आसली शिकोवण आमकां उत्तेजन करता.
आयच्या वांजेलांत जेजू कडेन विचारलेले ते सवाल जावन आसा, कितले जण बचाव जातले, कितले जण बचाव जातले. त्या सवालाक जेजू डायरेक्ट जवाब दिनासतना इनडायरेक्ट जवाब दिता. तो म्हणटा, अशीर वाटेंतल्यान, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरोंक प्रयत्न करा. कित्याक उक्तो दरवटो, व्हडलो दरवटो तुमकां नासाक व्हरून पायता. वय मोगाचेनो, शीस जावचें म्हळ्यार हांवें सांगलें मस्त कश्टांचें जावन आसा. आज आमी सोमेस्ता व्हडल्या दरवट्यांतल्यान भितर सरोंक, व्हडल्या राज रस्त्यांत चलोवंक आशेता. वय पळय आमच्या जिवनांत, आज आमच्या जिवनांत मोबायल आयला, टीव्ही आयल्या आनी नव्यो नव्यो सवलत्यो आयल्यात. हे सवलत्यो येवचे न्हय म्हणून न्हय, पूण तसो उपयोग करचें कशें म्हूण आमच्या लोकांक समजना. कितलो वेळ भुरगीं जावं दी, व्हडां जावं दी, खेळांत, मोबायलांत खेळच्यांत पाशार करतात. कितलीं जाणां भुरगीं एग्जामांत फेल जावंक कारण मोबायल जावन आसा. कितलीं जाणां ह्या मोबायला वरवीं येवचें तें असलेलपण आपणावन तांचें जीवन पाड जालां. वय मोगाचेनो, घरांत आशिल्ल्या टीव्ही वरवीं, येवच्या सिरियला वरवीं कितलो टायम आमी वेस्ट करता. घरांत मागणी नात, मिसाक वचोंक मोन ना, मागणें करूंक आशा ना, आनी देवाचेर आमी दुबाव करता. तर मोगाचेनो, ही वाट आमकां नालिसाय कोण पायतली. आमकां खंडीत येमकोंडाक व्हरची वाट ती जावन आसा. जर तूं अशीर वाट आपणायताय तर तुकाच तुवें शिस्तेन हाडूंक जाय. कितें वायट आसा तें पयस करन बऱ्या चिणयेक तुवें वेडो घालीत जाय. वय मोगाचेनो, विजडम म्हळ्यार अर्थ कितें, बुद्धवंतकाय म्हळ्यार अर्थ कितें. बुद्धवंत मनीस ताका आसल्या जाणवायेंत कितें वायट आसा तें पयस करन बरें कितें आसा तें विंचता, तेंच जावन आसा बुद्धवंतकाय. तर जेजू आज आमकां बुद्धवंत जावंक आपोवणें दिता. अशीर वाट धरन, एक डिसिप्लिनाची वाट धरन, शिस्तेची वाट धरन तुका आनी म्हाका चलोवंक तो आपोवणें दिता. तर आयचो दीस आमी आमच्या देवाक समर्पीत करया. बऱ्या वाटेन चलोवन ताका होगोळसूंक, ताच्या संगाता जियोंक प्रयत्न करया. कितले जण बचाव जातले ह्या सवालाक जवाब उगडापणाचे ग्रंथ अध्याय 7 वळ 9, 13 आनी 14 तुमी वाचशा जाल्यार थंय तुमकां जवाब मेळटली. ही जवाब जावन आसा, मेजूंक जायना तितलो लोक सर्गार खंडीत आसतलो. तुका आनी म्हाका दोगांयक सर्गाक वचूंक आपोवणें दिला. आमी थंयसर पावया आनी देवाक ससनाच्या ससनाक होगोळसून आमची जिणी नंदन करया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुजो मोग जाय म्हाका, सण आनी सण जेजू तूं जाय म्हाका, सण आनी सण तुजो मोग जाय म्हाका.
जेजू तूं जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका तुझी दया जाय म्हाका सणानी सण तुझी काकूळ जाय म्हाका सणानी सण तुझी दया जाय म्हाका सणानी सण तुझी काकूळ जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका सणानी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका सणानी सण तुझी कृपा जाय म्हाका सणानी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका सणानी सण तुझी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका सणानी सण समाधान जाय म्हाका सणानी सण मोक्षाणे जाय म्हाका सणानी सण समाधान जाय म्हाका सणानी सण मोक्षाणे जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका मोगळाप जेजू मोगळाप तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका मोगळाप जेजू मोगळाप तुका सणानी सण तुजो मोग जाय म्हाका सणानी सण जेजू तूं जाय म्हाका प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत सुमार तेंपातावन एक घर वा फ्लॅट सोदून आशिल्लो. कितलें सोदल्यारी ताका घर मेळनातलें आनी तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 86 वर्स 11, साम चॅप्टर 91 वर्स 14. हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच म्हजें सून तिसरें गुरवार आशिल्लें आनी ताची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या सुने खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या पुताक एक बरें घर फावो जावन तें घर इनॉग्रेशन जालां. तशेंच म्हजे सुनेची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाल्या आनी ताणें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या आनी सुनेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या नात्रांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नात्रांक हुशार नातल्लें आनी तवळ हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव म्हज्या नात्रां खातीर सदांच उसार नासल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव तांचे खातीर मागून नासल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या नात्रांची भलायकी बरी आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या नात्रांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलो पलवा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. आता आमी कीर्तन 1 उसारया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आणि ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोन वेता त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसाक तुवें आमकां वर्ती शिकोवन दिल्याय. तुजो मोग तूं सगळ्यांक दिवंक आशेताय. हर एकलो मनीस ह्या संवसारांत बरें करूंक आशेवचो हर एकल्या मनशाच्या काळजांत तूं शांती आनी समाधान दिताय. सम्या आमकां समेस्तांक तूं बचाव कर. कित्याक तुवें बरते कश्ट काड, दूख भोगून खुर्साचें मरण मरून आमची सडवण केल्या. आमकां समेस्तांक त्या सडवणे मरिफात जिविताक तूं आपोवन व्हर. आयच्या दिसा हर एकल्या म्हज्या भाव भयण्यांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. तांचें काम तूं सफळ कर. बऱ्या करण्यांनी तांणी तांचो दीस तुका समर्पण दिवचो कर. आमी हे मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. सप्टेंबराच्या 26 तारखेतावन सप्टेंबराच्या 28 तारखेपर्यंत विशेष तरणाट्या खातीर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा. हे रितीर आसतले ताबोर भवन, रायते विलेज, कल्याण ह्या सुवातेर. जण एकल्या तरणाट्यांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. ह्या रितीरे खातीर रेजिस्ट्रेशन आसा. पोस्टरार असले QR कोड तुम्ही स्कॅन करा आणि हे रितीरे खातीर तुमची नांवां दाखल करा. तशेंच डिस्क्रिप्शन बॉक्सार आमी लिंक घालतले हांव. त्या लिंकार क्लिक करून तुमची नांवां ह्या यूथ रेसिडेन्शियल रिट्रीटे खातीर तुमी दाखल करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचनो फाल्यांच्या दिसातावन दनपारां 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत जेजून केल्ल्या असर ह्या विशयांत आमी नियाळटले हांव. देव आमकां जण एकल्याक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कुरपेनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक 10th स्टँडर्डाचे बोर्ड एग्जाम बरोवंक आसलें आनी त्या बोर्ड एग्जामान ताणें बऱ्या रितीन मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासलीं. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या पुतान 93% मार्क्स ताच्या बोर्ड एग्जामांत काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेसो. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा,
हांव सुमार तेंपां तावन काम सोदून आशिल्लो आनी म्हाका कितलें काम सोदल्यारय काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मारिफात म्हाका भायल्या गांवांत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका भायल्या गांवांक वचोंक आसलें आनी थंयसर हांवें शाबितायेन वचून पावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन हांव भायल्या गांवाक शाबितायेन वचून पावलां आनी तशेंच म्हजी भलायकी बरी आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7 and 8. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. ऑल्विन विन्सेंट डी अल्मेडा म्हणलो भाव शिरवान तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या घरा मोगरे कळशेचे जड आसलीं आनी मोदें ती बरी जायनातलीं. तांतू फुलां जातना ती पाड जावन आसलीं. तेन्ना हांव कंतीन बुडलो. कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें ना. म्हजी एकच म्हज्या फुडाराक वाट जावन आशिल्लो तोच आनी म्हाका कितें करचें तें कळ्ळें ना. हांव ददेस्पोर जालो. तेन्ना म्हजो एकच वाट जावन आशिल्लो तोच म्हजो जेजू क्रिस्त. आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं तीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनाशिल्लो. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे मोगऱ्या कळशेचे जड बऱ्या रितीन जालां आनी तांतू आतां बरीं फुलां जातात आनी म्हाका आतां बरो फायदो जावन आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 18. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.